दुस्मान जावपा न्हू टायम लागना, पूण तेच दुस्मान फ्रेंड जाता जाल्यार वर्स जायी वर्सां. हें हांव तुमकां कित्याक सांगता, जेन्ना दोग जावन फ्रेंड आसताय ती फ्रेंडशीप आसत ती एकमेका विस्वासाची आसता, भुरगीपणा वयल आसता. ती केस कोन तुट्टा जेन्ना एक तिसरो मनीस न्हू तेंचे मदें फूट घालता, तेंकां नाक जालो सांगता आनी ते आयकताय आनी एकमेका दुस्मान जाताय. कितें आसता हो तिसरो जो मनीस आसता न्ही त्या मनशा कडेन न्हू तेंगे खुशालकाय चोवपा जायना. ते बरे भाशेन भोंवताय ते चोवपा जायना, ते बरे भाशेन उलयताय ते चोवपा जायना, तेंगे फामील बरी कोण मेळोन बरी फंक्शन्स कोताय तें चोवपा जायना. तेन्ना कितें जाता तो तिसरो मनीस तेंचे मोद येता आनी एकल्या दोत्ता आनी नाक जालोलें तेगे खबरो तेका सांगता. तो तुज्या कडल्यान एशें उलयता, तो तुज्या कडल्यान तेशें कोत्ता, तो हें कोता तें कोता. आनी हो बाबडो दुसरो फ्रेंड आहा तो तेगे खबर आयकता आनी दुस्मान उलयना, फोन काडना, उलयना, एकमेका मेळना, एकमेका चोयनाय, दोळ्यान बसूं जायनाय. ते वाटेन घरांतल्यान वयताय जाल्यार दुसरे वाटेच्यान वचप. तेगे देर आहा तो झापकोन आपल्याक दिसती पडो जाल्यार इचात्तलो न्हू म्हणून दुसऱ्या सायडीच्यान वचप. असली खबरो आयकल्याय सामक्यो मासाल बोल्ल्यो खबरो. तें आयकोन तेजी तकली फीर जालो आनी तुका तें तोंड पासून चोवपा नाका. हेच फाटी तुवें कितें करपा जायें, तुगे ते फ्रेंडा विचार हें हांवें कितें आयकिल्लें तें सारकें, तुवें कित्याक म्हणलें तें. जेन्ना आपूण तुज्या फुडल्यान आसना तेन्ना तूं तेशें कोन्न उलयता. इचार जाल्यार तुका वालोर. तूं इचार नासतना तूं सडनली त्या मनशाक उलयनासता रावत, सडनली तेका चोवप ना, सडनली फॅमिली मदें दुस्मानकाय येवं, फॅमिली मदें लायक डिस्टन्स दवरप तें सारकें न्हू. कितें आहा तें कन्फ्रंट कोराय, एकमेकाको उलयाय बाबा होरें एशें एशें घडलां. मागीर तुमकां कळोन येतोलें कोण मनीस सारको आनी कोण वायट आसत तो. बिश्ट्यो फ्रेंडशीप तुटोयनाकाय, बिश्ट्यो फ्रेंडशीप तुटोयनाकाय, फ्रेंडशीप तुटोयनाकाय, तुटोयनाकाय. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है. बिश्ट्यो फ्रेंडशीप तुटोयनाकाय, उलयाय. कित्याक दुस्मानकाय करपा टायम लागना, पूण ती फ्रेंडशीप तुमकां बांदून हाडपा कितलीं वर्सां लागलीं आसता ती खबर आहा. ही तुमी 1 मिनटा काबार तेका वॅलीड रिजन आहा जाल्यार तें आयकोन घे आनी मागीर रिएक्ट कर आनी मागीर तुगे दुस्मानकाय कंटिन्यू दवर. अरे कहना क्या चाहते हो. आनी जेन्ना ते क्वेश्चना तुका सारको आन्सर मेळटा आनी तेका एक वॅलीड रिजन आहा तो सोत उलयता न्हू जाल्यार तुमगे फ्रेंडशीप साल्वार. वो तिसरी मनशा तोंडा शेण पडो फ्रेंडशीप आजकाल संवसारांत मेळना. आहाय तेणी मातशें ही सांबाळून दवरची. आनी हे जे मनीस आहाय न्हू दुस्मानकाय घालपा भोंवताय ते तुमकां न्ही कांय काम ना रे. बरेंचें कितें काम कराय, लोकांक फायदो मेळटा तसलें काम कराय. हे दुस्मानकाय घालपा मातशें बंद कराय, लोकांगे शिरां खावपा बंद कराय. तेंचें पोट भरनाय जे पर्यंत ते दुसऱ्यांगे घरां उज घायल बगर तेंको जायना. नाक जालो खबरो गांवां घालप, हेगे खबरो तेका तेगे खबरो तेका. एशें कोन्न खबरो घायन तेंगे दीस वयताय नाजाल्यार तेंगे दीस फुडें वचना. आनी आयची कसल्यो ताजी खबरो मेळना जाल्यार ती ताजी खबरो क्रिएट कोताय. बात तो सही है. तेंकां सारके टॅलंट आसत तो ताज्यो खबरो क्रिएट करपाच्यो आनी गांवार भोंवडावपाच्यो. सो तुमी असले मनशांगे चोपक्यांतल्यान साल्वार जाये आनी कोणागेल्यो खबरो आयकनाकाय. असली तर मनशां तुमगे सायडीच्यान इश्टीश बिश्टो येळ्ळो मेळटाय न्हू 10 मिटर त्या मनशाक पयस दवरात. सगळ्यांक मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक एंड शेअर एंड फॉलो फॉर सच व्हिडिओज. And God bless you all. Have a wonderful day ahead. Full video तुमकां मेळटलो on my YouTube channel Farina and Fidelis Costa. Please like and share and subscribe to my YouTube channel. God bless you. Lots of love.